Sogli lagi soria Amchetale ekoria Mori porcondiuia Porsa durgani sodia Fula ektai koria Danso ik mukut godia Anima ik yuya Sogli sagatamneya Sogli lagi soya Amchetale kuria Mori porcondia Falja bitur bauteli Ishoti aboli Rulator kuimioteoli Marik favozali Sogli sangatameya Sogli lagi soria Amchetale Mori porcondiuia Tuje kaliste kade Uta eni kuiti Kurta purbai mai moshi Ya sobit pulanchi Sogli sangatamelia Sogli lagi soria Amchetale kuria Mori porcondiuia Vado solo tujena Tuzo mugadasa Milu mai tuje besam Bagi zawam sogam Sogli sangatamelia Sogli lagi soria Amchetale kuria Mori porcondiuia Soloita, Tajera, Soglet,
परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर सगळे मोगाचे पोरजोलां उजवा सोर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोयता सोमेस्तां लागीं आपयता आपणाचे बोटी जमयता परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वर राजवट चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजुक्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, शुभ वर्तमान म्हटल्यार बरी खबर. देवाचो संदेश आपले पोरजे सवे पावंक देवान प्रवादी वेचून काडले. प्रवादी देवाचो संदेश घेवन ताच्या नांवान उलयताले, देवाची वाट आनी घोडिताची समजणी दिताले. आयज आमी आंकवार मरेच्या जल्माचे तयारेन तिसऱ्या नोवेना विशय घेतला. वचात प्रोफेस्ताचे राणये भाशेन देवाचो ताळो आयकून शुभ वर्तमान परगटात. आंकवार मारिया आमची आवय सदांच देवाचेर विस्वास धरून चल्ली. तिका देवाचेर पूर्ण भावार्थ आसलो आनी ती देवाक वाखाणून केन्नाच विसरोंक ना. मारियेन देवाचें बरेपण वळखून देवाची तूस तोखणाय केली आनी आपल्या गितांतल्यान देवाचें बरेपण परगटलें. सगल्यो देवाच्यो आज्ञा मानून घेतल्यो आनी ल्हानविकायेन जियेली. तिच्या जिवितान तिच्या काळजाक भाले तोपले. मरण स्वर्गार वचून पर्यंत ती आमच्या पातकां पासत देवा लागीं मागता. मारयेचे भाशेन आमी शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावन देवाचें उतर परगटूंक आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानान कृपा मागुया. आनी प्रोफेतां भाशेन जाते भोवडी देवाचें उतर परगटूंक व देवाच्या उतराचेर विस्वास करूंक आमकां कठीण लागला. वो जावन प्रोफेत जे आमकां सांगतात, आधुनीक प्रोफेत जावन देवाचें उतर व जावन ह्यो संवसारीक घडण्यो तांचेर भावार धरूंक आमी फाटीं सरल्या. आनी हे भाशेन आमचें जिवीत आमी नवसरूंक ना. तशेंच आमचें जिवीत जावं पातकाच्या कोणांत व जावं हेर वायट विसावांक लोबदून आमचें जिवीत चल्लां. ह्या सगळ्या चुकींक लागून देवा लागीं बोक्षणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षणे दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्व भगदा देवाक आनी तुमकां बाबरीनो म्हज्या सगळ्यां चरण सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें सारकीं पातकां केल्यां. अमोसो अपराध अमोसो बोगडो अपराध हे भाशे बगून सदांच आंकवा मरे सगळ्यां दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबरीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर्व विदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. मोगाळ बाबरीनो देवाक दिनवास आयज सप्टेंबराचो म्हयनो सुरू जाता. आमी जाणा ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत जायतो पावस पडून जावं आमचे गोंयांत जायते कडेन झाडां मोडलीं, घरां मोडलीं, पूण आमकां देवान राखली. हे पासून देवाक दिनवासुया.
कांय जाणां आमचे मदीं पिडेंत आसलेलीं बरी नासलीं जोर आयलेलो दुसरें दुयेंस जाल्लें जावं डेंग्यू वा दुसऱ्यो वस्तू मलेरिया आमकां देवान राखली ह्या पासत देवाक दिन वासुया आनी जायते उपकार देवान आमचेर केल्यात हे सगळे उपकारा पासत देवाक दिन वासुया घोडी आमी पिडेंत आसलीं आमकां पिडेंतली बरी केली आनी सुमार उपकार आमचेर आठवयले हे सगळ्या उपकारांक देवाची पदवी देवाची महिमा व्हड हेंच आमी खिणावन ह्या वेळार देवाची महिमा आमी गावुया. Moima deva usorgi Alexandre Isaac Sahari Moima deva usorgi Alexandre Isaac Sahari Sarvespora deva Surgi Charaya Surpolvedar deva Bahapa আমি তুকা নমস্কার করতাম আমি তুকা নির্বাস্তা তুষা তোর বৈভব পাস আমি তুকা ওয়াকান্টা মা দেবা উৎসর্গী আরি শান্তি দাচাই সাকসো সাহারি Moima deva unsorgi ani shanti dachai saksari Somya Jesu Christa Bapa cha eklas puta Somya deva leva cheshele Tu संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोण तुम बापाच्या उस्व्याक बसवाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उंचकी ani shanti dachai sakso sahari moima deva unsorgi ani shanti dachai sakso sahari kitya povidatmya sagati Dev Bapace moime Jesu Christa Eklaston bovi eklaston ismor Eklastum mormispum, eklastum bovin, eklastum ismur, eklastum mormispum. Moima deva unsorgi, ani shanti dachai sakso sahari. Moima deva unsorgi, Ani shanti dachai saksari. Amen. एमिस बुडिता तुझे मारी लोभो आयज आपला वाडदीस समारंभता देवान ताचेर आशीर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया तशेंच आमचे देव संदेशकांत सिसिलिया फेर्नांडीस आपला वाडदीस समारंभता देवान ताचेर आशीर्वाद घालूंक ताका बरी भलायकी दिवंक ताचे पासत मागुया बॅप्टिस्ट दियाब्रिव आमचो दुतोनीचो भुरगो होय आपलो वाडी समारंभता देवान हे सगळ्या भाव भयणांचेर आपलो आशीर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया आजी मिसाची मांडावळ करता सेंट थॉमस कॅथेकिझम ग्रूप तशेंच पिडीत आसा ताका बरी भलायकी जावं आमच्या घरांनी हॉस्पिटलांनी आनी तशेंच आयज दुसरी जी आपलो वाडदीस लग्नाचो सुमता तांचेर बी देवान आशीर्वाद घालूंक तांचे पासत मागता प्रार्थुया काकुत्सरा देवा आमी बोवस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणीन आमच्या अस्कोतायेक आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता
आमच्या सुमिया तुझ्या पुताची तुकी साजो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता राजभूत उलयता सासनच्या सासना. आमेन. एजिकल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्परान म्हाका सांगले, तूं मनशाच्या पुता हांव सांगता ती उतरां आयक. ते फितूर जाती भाशेन तूं फितोर जावं नाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव दिता तें खा. हांवें पळयलां आनी म्हजे वाटेन उबारलेलो हात हांवें देखलो आनी ताचे लागीं एक कवलो आसलो. म्हजे मुखार ताणें तो उसयलो. ताचेर फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलेलें आसलें आनी ताचेर बरयलेलें आसलें तें हें, रुडना, विलोप आनी हास्कार सुस्कार. आनी ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता तुवें दिलां तें खा. हो कवलो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घोराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें. ताणें तो कवलो म्हाका खावंक दिलो आनी म्हणलें, मनशाच्या पुता हांव कवलो दिता तो खावन दादोशी जा. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोनवा भाशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता इस्रायलाच्या घोराण्याशी वच आनी हांवें तुका फरमायलां तें तांकां सांग. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकर. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. पोतून म्हणुया, सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. चुकी विने भोंवता, निया नितीन चलता, काळजान थावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याच्यार बोगलांता घालिना, असल्याच मनशांक हो जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचांडा घालिना, कोश्ट्यान नोश्त्यान मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता, असल्याच मनशांक जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. उश्णे दिता वाट घेना, लोन्स खावंक कबूल ना, निरपराध्यांक वायट करिना, असल्याच मनशांक जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाळ. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. बागीवान शाकोबान बरयलेल्या चिटी वेले वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगळे बरें देणे आनी सगळे सोपोन दान वयर तावन येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता. ताचे सवे कसलेंच बादलोप ना, न्हय म्हूण बदलोवपाची सावली पोरयान ना. आपल्या रोचना भितर आमी मालगोडी कशी जावंक आपले उदार खुशे स्वताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां आपली भुरगीं केल्यांत. तुमच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां तारोन दिवंक शक्ती आसा ते उतर मानून घेयात आनी ताका काळटी रावात. देवाचें उतर फुकट आयकून तुमकांच फोडो नाका, पूण देवाचें उतरां पोरमोने चलात. देवा मुखार नितोल आनी निश्कोलंक भक्तीपूर्ण म्हळ्यार हे अनाथांक आनी विधवांक तांच्या दुखी कोटींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेलेपणांतलो सारको नितोल निर्मळ रावंक. देवाचें उतर हे. देवाचे वडकर. उद्गार. Sorves
आपल्या रोचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपले उदार कुशे स्वता उतरा वरवीं सर्वेस्पराक सोय बापान आमकां आपली मोगाल भुरगीं केली. सर्वेस पर तुमचे सवे हासो मार्ग परमणे चतुर्विस्ताचे शुभ वर्तमान. फरिसीव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुसलेमाक तावन येवन जेजू चडशे एकटवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे मेळ्या हातांनी म्हणजे हात धुवन आसतना जेवतात थंय ताणें पळयलें. फरिसीव आनी सगळे जुदेव पुर्विल्यांचे चाली प्रमाणे बोगोर हात धुल्या शिवाय जेवनात आनी तिंट्यार रावन येतूच नाल्या धुवा शिवाय जेवूंक खावंक बसनात आनी सबार हेर चाली सांबाळूंक ताका दिल्ल्यो आसात. पात्रां कोडशे आनी कांशांची आयदनां धुवप म्हणटूच फरिसीवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांनी करून दवरले चाली प्रमाणे तुजे शिस्त कित्याक चलोनात आनी मेळे हातांनी कित्याक जेवतात खातात. पूण तांणी परतीपाळून ताका सांगलें, इजायसान तुमकां दोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें तर बरोवन आसा. ही पोरसां ओंटांनी म्हाका वाखाणटा पूण तांचे काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशी शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करतात. देवाची आज्ञा साडून मनशाच्यो चाली तुमी पाळटात. नव्यान लोकांक आपोवन जेजू सांगलें, सगळीं तुमी म्हजी आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायल्यान कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळत करीचे ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळ्यो करतात. ज्यो कोणाक आयकूंक कान आसा ताणें आयकुचें. भितर जावन मनशाच्या काळजांतल्यान भायर सरता तें हें वायट चिंतनां, पोजडपण, चोरयो, खून, पर्दवार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फटकीरपण, कामचार, निर्डुकाय, चाडयो, गोर, मुरकेपण. हे सगल्यो वायट वस्तू मनशाक तावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. सो आयच्या दिसाचो विशय कितें? वॉट इज द थीम? एमा, what is the theme? You don't know to read Konkani? Bigger boys. कितें theme? Mother Mary, Queen of Prophets. You don't know to read Konkani? No? So in Konkani, what it means? To listen to God's voice. Only God's voice. No other voice. Okay. Ethan says to listen to God's voice. I didn't ask you the meaning of prophet. He gave me answer before asking it. The question. Okay. Queen of Prophet. म्हणजे कोंकणी भाशेन कितें? कोंकणी भाशेन? Go back to the theme. Go to the theme. The main slide of the mass. Okay. So प्रोफेतांचे राणे भाशेन देवाचो ताळो आयकुया. आयकून शुभ वर्तमान पुरगुटया. ओके. प्रोफेट.
Can anyone name some of the prophets? There is who? Isaiah and Moses. Yesterday I told, so he remembers. Where are the gifts, men? Huh? Oh, sorry. No gifts, only points. Please write. So Teres get 1 point and Ethan gets 1 point. So on the feast day, you'll get a big prize. You should go and collecting your points. Okay. Only 2. Moses and Mark. Who are the prophets, men? Never heard? Isaiah, she told Mare. Abraham is a prophet. Minus point. Yesterday itself I told about Isaiah, about Abraham. Who is he, Abraham? Who is Abraham, man? Yesterday I told. Huh? Patriarch. Yesterday we were discussing about patriarch. So Abraham is a patriarch, not a prophet. So Ethan minus 1 point for giving wrong answer. I hope he doesn't cry. Okay. Jeremiah, he says. Any other? Elijah. Okay. See, in the Bible, when Jesus is brought in the temple, there is one prophetess and one prophet. They were waiting to see Jesus, waiting so many years. And when Jesus comes in the temple, suddenly he becomes so happy. Can you name them? Huh? Samuelu? Kaun Samuelu? Simeon. Therese. Okay, write 1 more point for Therese. And who is the prophetess? Anna. Your sir is prompting you? No. Okay, Gavian. Anna and Simeon. They were waiting for Jesus to have a look on Jesus because they were telling people, see, Savior is going to come, Savior is going to come. And for years they have been waiting. Okay? Yeah. Okay. So what is the work of a prophet? Huh? They listen to God's word. God communicates with them. How he is to talk? God calls. I am calling God. I am calling you. Come listen. Yes, God. Anything else I should tell people? Okay, I'll tell. So God is to call on the mobile? God is to give sign? What sign? So how God is to call? Come, Mother Mary, come. She is saying Father is not calling her today. So, Mother Mary, the prophetanchi Rani, just stay up. Queen of prophets. So, prophet is a voice of God, mouthpiece of God. God is to communicate to him. How? Fire, through signs and through visions. They used to get visions at night. So one prophet who got a vision when he was in the temple,
He saw one angel. Who is he? Who is he? He saw a vision of an angel with wings. Okay, and he fell down at his feet and he said, I am not worthy to be a prophet. So what God did? God brought a coal and rubbed his mouth, and he said, I am man of unclean spirit, unclean tongue. Then God said, no, today onwards you are clean. Who was he? Isaiah. Who said? Sarah. Cassandra. Okay, 1 point for her, Cassandra. So we are calling Isaiah. This one is modern Isaiah. Okay, go. Here. So he saw a vision in the temple and he fell down because he saw an angel. Yeah? And yes. So God, he prophesies. So who is the prophet you see here? Okay. They are the spokesperson for God, speaking what is revealed to them. Many times we hear in the Old Testament, it is I, the Lord, who has spoken. All of them in one way or particular foretell, prefigure the coming of Christ incarnate. So Isaiah is one of the prophets. Directly he told about the coming of Jesus. Coming of Jesus. So what he tells Isaiah? So this is in a, God spoke of a prophet in Deuteronomy. I will raise up for them a prophet like you from among the fellow Israelites, and I will put my words in his mouth. He will tell them everything I command him. Okay, this is the role of a prophet. Next. So these are all the prophets. 4 major and 12 minor. Major are Isaiah, Jeremiah, Ezekiel and Daniel. These are the major prophets, and all others are 12 minor prophets. Yes. So why is Mary queen of prophets? Kidak? Because from the beginning Mary existed as part of plan for God's salvation in mind, God's mind. God prophesies about her when he says to Satan, I will put enmity between you and woman, and between your offspring and hers. They will strike at your head while you strike at their heel. And the prophet Isaiah references her when he says, therefore the Lord himself will give you a sign. A virgin, pregnant and about to bear a son, shall name him Emmanuel. This is a very, very famous reading we read during Christmas days. Okay, so Isaiah was the first prophet to call God Emmanuel, Jesus. Okay, he was talking about Jesus. And one more prophet also spoke. हो कोण? हो Augustine, but आता आयज हो जाला कोण? Micah. So he also, prophet Micah also spoke about Mother Mary. See, therefore the Lord will give them up until the time when she who is to give birth has born, then the rest of his kindred shall return to the children of Israel. Okay, so why is Mary called the Queen of Prophets? Because the prophets had the grace to profess the word of God. And since God's word was Christ incarnate in a way, all the prophets looked forward to the coming of Our Lady and her yes. So सगळे प्रवादी तुम्ही आता नावां सांगल्या ती, they spoke the word. And who is the word? Word became incarnate. Who? Jesus. Okay? And all of them, when they spoke about the word, they were waiting for the Mother Mary to give birth to Jesus. Okay? Yeah. So Mary, Queen of the Prophets, all this we have. She bore in a womb of whom the prophet spoke. And she heard from his own lips the mysteries of the kingdom of God. Okay.
So Mary had the gift of prophecy in the highest degree after our Lord blessed Jesus. And at the same time, she had a perfect understanding of the fullness of revelation which he communicated to the world. So Mary had the gift of understanding the word and also understanding the fullness of revelation. That's why she is called Queen of Prophets. Okay, all the prophets, they fought against what? Against the idolatry and immorality. So also Mother Mary fought against the sin by crushing the head of the serpent. So that's why she also is to be considered as next. And another reason, as I said, all the prophets, they profess the word of God. So she also bore the word of God in her womb. That's why we call her Queen of Prophets. But one question: what is the meaning of Emmanuel? God is with us. And Mark, how many prophets are there? Minor prophets. Can you name some of them? Joel, is he your friend? This Joel. Prophet, I'm talking prophet. Prophet Joel. And who are the major prophets? I showed Isaiah, Jeremiah and Daniel. Only 3? There were 4, Murray. Ezekiel, you forgot. Okay. उभे राहूया. देव आमचे लागीं उलयला आपल्या उतरांतल्यान आमचो जबाब कसो सतमंता म्हणया. सतमंता देवाक सोड पदवीदार बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या उस्तारा आणि जेजू ख्रिस्त आता श्रेष्ठ अस्पताल आमच्या समया तो बहुदात्म्य गोरबी गोड समोलो आंकपा मरितान समोलो पसले काल तरी कोर्स असली ते का कुर्सा जोडलो तो मेलो अंधकान किपलो ते मले मध्ये दिलो तिसऱ्या दिसा उलटलो जीवन चला स्वर्गात चढलो सर्वपरिदा त्या बाबाच्या स्वाक बसला तू त्या जिवे आनी मुसबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्यान कातरी पविसुबी भोगचेकार पत्नीचे बसुणे वयचे जिवाणपण सासचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी सगळ्या याज्ञिकांनी आनी महत्वाशांनी प्रोफेस्तांच्या राणये भाशेन देवाचो ताळो आयकून दर दिसा आपल्या पोरजे देवाचो उतर मोगान पुरगोटूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्मान कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक एकाच नदरेन पळोवन फावो त्यो सवलती निर्माण करून दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी समय
मेस्तांनी देवाचे उतर वाचूं ते समजूं दुसऱ्या वांटूं देवाचे उतराचे परगोटना जावं बापाचो आदार समेस्तांक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या भुरग्यांनी आवय बापायच्या उतरांक मान दिवन घरान तेरसान तशेंच मिसा भेटेन वांटो घेवन देवाचो ताळो आयकूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज मिसाची मांडोवळ करतात भाग्यवंत थॉमसाचो जमो आनी आयचे नव्यान भेटयला जोजे मारिया लोबो तांचेर देवान आशिर्वाद घालूं आनी ती आपल्या कर्णांतल्यान खालतीकायेन आनी ल्हानवीक जिविताचे चालींतल्यान देवाचे बरेपण परगटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. ओगेपणी आमची मागणी बापाक उबारुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बोदळ बापाची मागणी आमी बला ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे गोरसो आमचे मन तुजे जाणवायन बरें ती आमकां फावो करूं आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. मोचे हाथ के मोचे पाई के स्वीकार कर उदार कोशे समय परगट करो शुक्र बोध सगळ्या बिनु तुकास बाबा सर्वोचे दिता तुका एकाने तुकास वक्ता सर्वोचे तुझे से काशेले. म्हजे बाबदे आमचे बलिदान सर्व देवा बापाक मानतात तसले सामोन मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आखी भविष्य सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सुवींचे बापा मनीस जाल्यार तुज्या क्लास पुतान आंकपा मरितान सोलून घेताना तिच्या आंकपापणी बाळूंक ना पूण विची त्वरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनच्या सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसू आमची काहर साव बहारूया. आमी सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणेचे देवा सब कडेन सब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नमन करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती पुरगटाव. आपल्या आंकवापणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या क्लासपुताची ती आवय जाली आनी सात्विक प्रकाशणे संवसाराक फांकिल्लो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ता देवजीशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दरबार तुजी तो महिमा वाखाणटात. तांचे संगाती आमचे ताळो मेळोवन अनुदान तुजी स्तुती आमी गायताव.
संसार भरा तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोयसो उत्सर्गी तुका सोयसो सर्वेस्वराची नावी येता सर्वेस्वराची नावी येता ताका सोयसो ताका सोयसो उत्सर्गी तुका सोयसो उत्सर्गी तुका सोयसो बापा करोसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंक बेच्या आदी तेणें उंडो घेतलो कदीन वासून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जाचोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात तेन्नांतल्यान पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सास्तीक करणाचें रगत पातकांचे भक्षणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो कोट पोहर गोठूया आनी एकाशीन ते पियेता तितले पावटी तूं वैभवानेसो आमी तुजे मरण पळगुता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिबाताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र शुभेचे उडास कर फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलिप तेणी आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मिल्ल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर तांकां तुजे ज्येश्ठावती मेळना समेस्तांक तुजे पोसवडी तुमकां मोळे पडूंक फावो कर आमा समेस्तांच्या एकट्या जाल्यांची आयज वाडदीस समरमता जय मारी लोबो तशेंच सिसिलिया आनी बॅप्टिस्ट अब्रिव तांचेर आशिर्वाद घाल आयजी मिसाची मांडल कोता बागेन थॉमस जोमो तांचेर आशिर्वाद घाल पिडेत आसता ताका पेकोणी बोला गेली अशें अंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचे पती बागेन जुजे बागेन दुर्वृत्तानुसार काडे तिका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीस्कांत आमकां वांटो दी ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोपेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा प्रवादी जेन्ना कितें सांगतात ते देवा कडल्यान ते सांगतात आनी देवाचो संदेश सदांच सत आसता देव केन्ना फटयना तर मारिया प्रोफेतांची राणी जे प्रोफेतांनी सांगलें मारियेन साकार केलें जेजूक जल्माक हाडूंक तर मारिये भाशेन जेजूचो देवाचो ताळो दिसपोटी आयकूंक स्वताचे मार्ग आमी चलूंक देवाची कृपा आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज तुमकां येवं तुजी गोशी सरकार सुता तुजेय संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां धाडलें पडूं नाका पूण वेळांतली आमकां निवारण
सर्वेस्पराचो वाड्यांतली आमकां निवाद दोये करून जिवितांत सवस्के आमकां दिसुगीचे सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेदुर्गेच्या शेणेक आमी बोरभाशेन तेंकता हांव तुला आमकां तुजी दाक आकृती सर पातकाली सिटोय आनी सर वखदांतली वाटाय जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेदुर्गेसा तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा वार्तेची दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकपणांत सांबाळ जो जियेता राजभर उरली त्या सासूच्या ससनांक तुमची शांती सुद्दां घाल तुमची सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात संसाराचे पाप कातुले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप कातुले संसाराचे पाप कातुले आमकां शांती दी आमकां शांती दी सुमिया जेदुर्गेसा तुजी कूडून रगोता हांव शिंग घेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास चडयना जावंक पूण तुजे काकुतीन म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळो दिवं हो जावन आसा जिवो जेजू जाचे विशीं सगळे प्रॉफितांनी बाकीत केल्लें आनी हें बाकीत केल्लें तें सारकें जालें मारी उदेशी ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सोयटली आनी ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कास्तान म्हाका भलायकी मेळटली Gesù di te, apre
मोगाला जेजू, तूं आमच्या काळजान आयलाय देखून आमी तुका आर्गां दिता. तुजें उतर आमी आयकल्या आनी ताचेर आमच्या जिवितान आनी तुजे भलायकी गोठाय आनी कृपा आमकां फावो कर. आमी तुजे बरी परगोटणी जावं तुजो आमकां धीर आनी आदार. आर्गां तुका जेजू, वंदन आनी मोहिमा तुका जेजू. विरवया. प्रार्थुया. कोण वेळा बापा बागेवन आंकवार मारेक आमी मान दितना तुवें आमकां सुगीचें जेवण दादोशी केलें देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका ओलो मारता. तेच आंकवार मायची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरबंडराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. मातशें बसुया. हांव दिनवासतां कितें भाशेन आयची मांडावळ केल्ल्या बाकीवंत तोमास दोतोरीचो जमो बरे भाशेन मांडावळ केल्या देखून टिटीच्यो सुकरीण आनी मारिया ताकाय शाबासकी भुरग्यांकूय बरे भाशेन मांडावळ केल्या देखून. भायल्यान आतां कॅन्टीन आसा PTA मेंबरांनी घातला. दोतोरीच्या आदाराक तुमी कॅन्टीनांतली वस्तू घेवन आमकां आदार करतले म्हूण रावता. तशेंच फुडल्या आयताराक कॉपेलांनी मिसां आसात सकाळची आनी पोरवेचे मीस फकत सांजे. सकाळीं फेस्ताचे मीस न्हय, फकाणी आयताराचे मीस. तर कॉपेलान मिसां आसात उगडास चलचो
आनी फकत 4 हांगा आमचे हांगासर सांजे मीस जातलें तें फेस्ताचें मीस सायबिणीचें, पूण सकाळचें जातलें तें सकाळचें मीस आयताराचें. आनीक मीस जाल्या उपरांत आमकां कार्यक्रम आसा दोतोरीच्या भुरग्यांक. एक प्रोग्राम आसा तो म्हणल्यार भुरग्यांक एक दोतोरीच्या भुरग्यांनी ताच्या बापायक एक स्पर्धा आसा, म्हणजे चायल्ड एंड अ फादर दे वील ड्रॉ डेकोरेट अ फोटो फ्रेम फॉर द मदर. तर तुमी बापायक घेवन येवपाचो आनी दोगांयनी कोणें चेडूं व चेड्यांनी एक फोटो फ्रेम डेकोरेट करपाची आपल्या मामीक, आनी मागीर मामीक दिवपाची, नाका जाल्या पासून दिवपाची तिका. आनी मागीर धाकट्या भुरग्यांनी एक बुकमार्क करचो फॉर द मदर. हो आमचो प्रोग्राम मीस जाल्या उपरांत जातलो, 4 वरांची मीस. आनी मीस जाल्या उपरांत भुरग्यांक स्नॅक्स आसतले आनी तशेंच भुरग्यांक कोणें कॅप्स स्पॉन्सर केलें कॅप्स. तर जी कोण सदां मिसां येतालीं ती तांकांच कॅप मेळटली. तर आमी नांवान बरोवन दिल्ल्यान ह्या दिसांनी. आमचे लागीं कॅमेरा आसात वयर, जर कोण येनात ते आपशें कॅमेराचेर येतात, देखून कोण तांचें नांव आमी बरयल्यान आनी कोण सारके रेगुलर मीस येतले तांकां कॅपां मेळटलीं 8 तारखेर. देखून तुमी फाल्यांसून मिसां येवंक जाय. तुमकां मागीर 2 दीस आमी माफ करता. कित्याक हांव पळयता भोव थोडीं भुरगीं येतात मिसाक, तुमकां ट्युशन ना, तुमकां एग्जाम बी कांय ना, ट्युशन आहा सदांच वरसभर तुमकां ट्युशन आसता. तर 2 वरां तुमी सायबिणीक दिवंक जायनात. हांव जाणा आमच्या भुरगेपणांत कितलीं भुरगीं आसतालीं, आतां भुरगींच नात. तर आवय बापाय लागीं मागता भुरग्यांक हाडपाक. हें नव्यान भुरग्यांचें सायबी माय एकदम खुशाल जातली तुमी भुरग्यांक नव्यानाच्या दिसांनी हाडल्यार तांकां. आनी तुमी येयात बराबर, नाजाल्यार तुमी तांकां सोडून वचूं नाकात. आमी सांगलोलें 8 तारखेर फुडल्या दिसाक वेलनस सेंटर आमी मारा आजोगटांनी जातली, पूण कांय कारणाक लागून जावची ना, कित्याक इन्स्पेक्शन जावपाचें आसा त्या सेंटराक. हाका लागून मातशें आमी फुडें व्हेलां इनॉग्रेशन. पूण तुमी नांवां दिवचीं म्हूण मागता सिनियर सिटीजन्स. आमच्या दोतोरीच्या भुरग्यांक हॉलिडे पडटात, तर 2 दीस तुमकां एक स्पोर्ट्स मेला आमी आमच्या तरणाट्यांनी घडोवन हाडला सिमनारींत 9th आनी 10th. ऑल टायप्स ऑफ गेम्स, फुटबॉल, टेबल टेनीस, कॅरम. सिमनारीन तुमी आमी वेतले 9 ते जेवण बी आसा, फकत ओन्ली 2 days. कित्याक आमी पळयलां भुरगीं आयज काल खेळ खेळूंक सोदिनात, फकत दीस रात मोबायल घेवन आसात. तर मातशें भुरग्यांक भायर काडात. आनीक 9th बिकॉज दे वील बी इन वेकेशन, गणेश ब्रेक. तर 9 ते 9 आनीक 10 तारीख फ्रॉम 9 to maybe 3 o'clock. शेनवारी तुमी नांवां दिवची तुमच्या दोतोरीच्या टिचऱ्यां लागीं. तशेंच 8 तारखेर कांदलारिया कॉपेलांत 10 वरांचेर मिटींग आसा सगल्या मेंबरांक. आनी दीस मिटींग इज रिसर्वे ऑफ द कांदलारिया प्रॉपर्टी. आनी मातशें गरजेची मिटींग. तशेंच कॉपेलाचे बूक आसात आमच्या ऑफिसांत, कोणाक येवंक जाय जाल्यार ताणें पळोवचें एकाउंट्स बूक. 5 आनी 6 तारखेर हांव कुमन्यां बीन येतलो जाणट्यांक आनी पिडीवंतांक. 7 तारखेर पयल्या संदुराचें देवासांव. उबी रावया. आतां मीस जाल्या उपरांत आमी आमच्या आयज वाडदीस मनयतात टिचर सिसिलिया, जुजे मारिया लोबो आनी बॅप्टिस्ट हांकां विश करतले.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय असो. सपिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोड कर. सगळीं बरोबर म्हणया. आमी सायबिणीक दुपायते राव 9 तारखेर आमच्या भावाक सावी फेर्नांडीस हाच्या आत्म्याक सकाळी मीस आसा 3 वर्सांची. Doriacha Taranoma, Doriacha Taranoma, Devak Poslole Mae, Aquaris Soldans Aquar, Aquaris Soldans Aquar, Sorgipsha Daranoma, Sorgipsha Daranoma. मग आमचे पासून भोव भाग्यवंत म्हूण सायबिणी आमकां फौजां जेजू क्रिस्तान वासायला ते. प्रार्थना सर्वेस्पर आमचे बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत ती आंकवारेचे मारेची विनवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासूंचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवे. देवा सदर आमचे सवे आसूं. सगळीं बरोबर म्हणया. देवा आमच्या बापा करून मागता तुवें तुज्या एकल्याच पुता मनशाक लासो मायादीक म्हूण नेमलाय. तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या फामिलीचेर देवून दी म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थना. पवित्र आत्म्याच्या आसन्यान आमचे फिरगुदीच्यो ल्हानकिसी समुदायो गोट जावन आनी तुटून आसलेल्या बांदपासांनी वचून तांच्या एकवटान आनी वावरान क्रिस्ताक दाखोड करूंक आनी देव आपुणूय तांचे कडल्यान उपसूंक आमी मागता. जेजू आमकां पवित्र आत्मीक आनी मोठवाशी दी. मिसाची भेट समरुंबूक ल्हानां तुजे सोशी हाडूंक बावट्यांचो भावार्थ उदीक तिरावंक शुभ वर्तमान सगळ्यांक परगटूंक पातक्यांक बोक्षणी फावो करूंक जिविताच्या उंड्या वरवीं आत्म्याची बूक मारूंक पिडेस्तांक आनी मरणाचे तोडेर आसलेल्यांक बसवून दिवंक तुजें राज आमचे मदीं स्थापूंक मारिये आमची मायात्मिकाची आवय आमचे पासत माग आनी आमकां पवित्र आत्मीक मोठवाशी जोडून घे. सांजा बातीस आमचे पासत विनंती कर. आमेन. Dum dum ship right there,